आनी एक सांगूंक सोदता की सरकारान फाटल्या दिसांनी एक नोटिफिकेशन काडला, तेंच्यांनी अनाउन्स केला की आयज जर तुका समाजाची सर्टिफिकेट्स गव्हर्नमेंट सर्टिफिकेट जाय जाल्यार समाज बांदवाची समाजाची सर्टिफिकेटीची गरज ना, जे चुकीचे आसा अशें जावपाक जायना. वो खंयच्या समाजाचो वो कोण थारायतलो, तो तलाठी थारायतलो, कोण थारायतलो, कोणाक कळटलें खंयचो कोणाच्या समाजाचो. सो एकंदरीत हे जे सर्टिफिकेटी गव्हर्नमेंट सर्टिफिकेट समाजाच्यो दिवपाच्यो आसा, समाजाक बायपास करून फक्त भंडारी समाज न्हू, इतर 18-19 जाती आसा तांकां सगळ्यांक बायपास करून जो सरकारान निर्णय घेतला तो फाटीं घेवचो अशी आमची मागणी आसा. कित्याक फाटीं घेयना जाल्यार कोणूय भंडारी जातलो, कोणूय खारवी जातलो, कोणूय चारी जातलो, कोणूय आनी खंयचे जाती जमातीचो जातलो. सो एक कोण सरकारी अधिकारी थारायतले? वो सरकारी अधिकारी ना. जे गांवांत आमचे जाणटेले आसा, जे जाणकार आसा, तांकां खबर आसा कोण खंयचे जातीचो तेच थारोवंक शकता. आनी त्याच्या खातीर समाजाची सर्टिफिकेट दिवप हें गरजेची. समाजूच समाजाची सर्टिफिकेट दितलो ती मागीर तुमी सरकारी दरबारात जे तुमचो प्रोसेस आसा तो प्रोसेस करा. पूण तुमी हो प्रोसेसाक तुमी शॉर्टकट मारून समाजाक निग्लेक्ट करून समाजाचेर अन्याय करून तुमी जो हो निर्णय घेतला, हो निर्णय तुमी बेगींतल्या बेगीन फाटीं घेवचो. नाजाल्यार तुमकां ह्या जे इतर भंडारी समाजा बरोबर जे इतर समाज आसा त्यांच्या रोषाक, त्यांच्या रागाक तुमकां सामोरे वचचें पडटलें.